नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक गोफाच्या आयच्या एपिसोडात मायमोगाचो येवकार. गोंयच्या रंगमाचेर खुबशे प्रयोग जातात आणि खुबशीं नाटकां आसात ती त्या प्रयोगांतल्यान फुलतात आणि वयर सरतात. आणि ती फक्त गोंया पुरतीच मर्यादीत आसनात, जाल्यार ती गोंयच्या भायरूय वचून नामना आसा ती जोडटात. अशेंच एक नाटक जे आतां सद्याक प्रचलीत आसा तें म्हणजे द लास्ट सेल. आणि त्याच नाटकाचे डायरेक्टर दिग्दर्शक सतीश बाब नार्वेकार हांचे कडेन आयज आमी संवाद सादतली. सतीश बाब, तुमकां आमच्या चॅनलाचेर येवकार आणि नमस्कार. देव बरें करूं. Yes. सतीश बाबाचे हालींच द लास्ट सेल हो ड्रामा जो आसा तेका महाराष्ट्र स्टेट ड्रामा कॉम्पिटिशनाक बेस्ट प्रोडक्शनाचे इनाम आसा तें मेळिल्लें आसा. आणि सतीश बाब ह्या ड्रामाचे डायरेक्टर आणि तेकाच लागून तुमकां पयलीं म्हणल्यार परबी भेटयता सतीश बाब. खूब देव बरें करूं. Yes. खूब बरें दिसता की गोंयच्या कला क्षेत्रान आणि हय. तातूंतल्या तातूंत नाट्य क्षेत्रान काम करपी कलाकारांक द वॉयस सारके चॅनल प्लॅटफॉर्म दिता. कित्याक नाटक हय. हें गोंयचें तशा आंगांगान भिनलेलें आसा आनी खुबशे सारकें. कलाकार आसा जे नाटकां करता पण तांकां व्यासपीठ मेळना, तांकां लोकां समोर येवपाक एक प्लॅटफॉर्म मेळना. तो हय. प्लॅटफॉर्म द वॉयस फॉर गोवा दिता. त्या हय. बद्दल तुमकां सगळ्यांक पयलीं म्हणजे देव बरें देव बरें करूं. करूं म्हणटा. Yes. आणि सतीश बाब, तुमची जी पळय थिएटराची जर्नी आसा ती 7 वर्सांचे पिरायेचेर आसा ती सुरू केल्ली रुद्रेश्वर पणजी ह्या हय संस्थे कडल्यान. हय. तुमकां पयली तुमची रिहर्सल आसा ती याद जाता? ना रिहर्सल अशी याद जायना पण मातशें अशें नुकशें याद जाता की हय. म्हणजे ह्या रुद्रेश्वर पणजी स्थापन करपी पयले रुद्रेश्वर पणजीचे अध्यक्ष आसलेले देविदास आमोणकर. हय. ते पयले रुद्रेश्वर पणजीचे संस्थापक अध्यक्ष. तेंच्यांनी ही संस्था सुरू केली आणि ते रिहर्सल्स घेताले. हांव थंय रिहर्सलीक वचून बसतालो हय. आणि तो प्रोसेस पळयतालो. म्हाका दिसता की तितले सुद्दां म्हाका मातशी याद आसा. हय. आणि चड करून आनीक एक गोश्ट याद आसा की थंयसर मागीर रिहर्सलीक कितें तरी खावपाक मेळटालें आणि तें मागीर आमी थंय बसले म्हणटकूच आमकांय मेळटालें. हय. सो हितूंतल्यान नाटकाची सुरवात अशी म्हाका मातशी दुसरशी याद आसा. आणि तेन्ना तुमी माचयेर आसा ते आपले पावल दवरले 7 हय, वर्साचेर. 7 वर्साचेर म्हणजे पयलीं डायरेक्ट रोल असो नासलेलो पण बॅक स्टेज बारीक बारीक कामां जीं हय. आसता. नाटक म्हणटकूच फक्त ऑन स्टेज कलाकार आसता हय. तेंचेंच काम नासता. बारीक बारीक जीं कामां आसा तीं आमकां मेळटालीं आणि ती आमी करून खूश जाताले. आमकां दिसतालें की आमी हय. नाटक करता, आमी नाटकाचो पार्ट आसा अशें म्हणजे दिसतालें. माचयेर आसप म्हणजे एक बाबा मातशें हय कलाकार हय हय आपण आसा ते आसा. आपली सादर केल्या आणि हय. येयल्या तशें. सतीश बाब, आमी तुका लोक सगळे आसा ते डायरेक्टर म्हणून वळखतात, बऱ्यांतलो बरो एक्टर म्हणून वळखतात. तेज्या भायर सतीश बाब कोण? तसो पळोवंक जाल्यार हांव स्वताक जर नाट्य क्षेत्रांतल्यान भायर काडलो जाल्यार हांव कोण हें म्हाकाच पयलीं म्हणजे हय. सोदचें पडटलें. कित्याक म्हाका जें कितें नामना दिल्या किंवा जें कितें आयज हांव आसा हय. तें म्हाका दिसता की हांव नाट्य क्षेत्रांत आसल्या कारणानूच म्हाका हं. मेळ्ळां अशें म्हजें स्पश्ट मत आसा. हय. कित्याक कशें आसता की अशें म्हणलें वयता की जगपा खातीर खूब जाणां वेगवेगळीं आपआपलीं कामां करता पण तें जगप यशस्वी किंवा बऱ्या रितीन जर तुमी करतले जाल्यार हय. एक कला खंयची तरी तुमच्या भितर अवगत आसपाक जाय. आणि ती बाय डिफॉल्ट म्हणा किंवा देवाचे कृपेन म्हणा किंवा आनीक कोणाचे कृपेन म्हणा ती म्हाज्या भितर आयली आणि हांव त्या कलेक एक छोटोसो म्हाजो हातभार लावपाक पावलो. हें हांव म्हाज्या आयुश्यांतलें एक व्हडलें मॅडल अशें म्हणूंक शकता म्हाका. कित्याक नाजाल्यार म्हाका दिसता की नाट्यकला किंवा क्रिएटीव फील्ड जर म्हाज्या लायफांतलें काडलें जाल्यार हांव एक सादो मनीस जो कामाक वयता येता घरा कडेन जेवता न्हिदता इतले पुरो उरतलो आसलो. आणि म्हाका दिसता की त्या खातीरूच हांव जगता अशें दिसता. म्हणजे ही तुजी कला आसा ती तुका स्पेशल करता म्हणून. स्पेशल करता आणि हांव खरेंच म्हणजे जगता अशें म्हाका दिसता. कित्याक हांव त्या फिल्डान आसा, त्या क्रिएटीव कामांत इनवॉल्व आसा. येस. सतीश बाब, तुमचें आतां सद्याक प्रचलीत आसा तें नाटक म्हणजे द लास्ट सेल. हय. द लास्ट सेल हें गोंयांतूय सादर जालां, महाराष्ट्रांतूय सादर जालां आणि ताका इनामूय मेळ्ळां. हय. म्हणटूच हें नाटक स्पेशल हें अशें तुमकां केन्ना अशें दिसलें? गेल्या वर्सा राज्य नाट्य स्पर्धेंत गेल्या वर्सा आमी मिडिया हो ग्रीक प्ले केल्लो. हय. सो तेका राज्य नाट्य स्पर्धेंत कला अकादमीचें पयलें बक्षीस मेळ्ळें आणि मागीर अंतीम राज्य नाट्य स्पर्धा जाता महाराष्ट्रांत तेका पयलीं बक्षीस मेळ्ळें. आणि गेल्या वर्सा एक व्हडलो रिकॉर्ड अशें म्हटलें जाता ह्या नाट्य
चळवळीन जाल्लो आसा. कित्याक हम्म. शेगीत 3 वर्सां गोंयचें नाटक अंतीम राज्य नाट्य स्पर्धेंत महाराष्ट्रान हय. वचोन पळयलें येयल्लें. म्हणजे गेल्या वर्सा आमी पयलें बक्षीस मेळोवन हय. गोंयची हॅट्रीक केल्ली. सो हेज्या पेक्षा व्हडलें म्हाका दिसता की आनीक म्हाज्या लायफान खंयचोच खीण आसचो ना. सो गेल्या वर्सा नाटक अंतीम राज्य नाट्य स्पर्धेंत पयलें येयलें, गोंयची हॅट्रीक जाली. सो ह्या वर्सा परत नाटक करता आसतना एक मागीर दडपण आसता की गेल्या वर्सा नाटक हय. अंतिमाक पयलें येयलां, हांगासर हम्म. येयलां तें येयलां, अंतिमाकूय पयलां. सो एक दडपण आसता. मागीर स्क्रिप्ट सिलेक्शनाक हांव जेन्ना बसलो तेन्ना म्हाका स्क्रिप्टूच आवडना जाली खंयचीच. खंयचीच. कित्याक हय. हांव नकळो कितें जालें तें म्हणजे वाचता ती स्क्रिप्टीन ना हितून काय हम्म. अशें दिसपाक लागलें. आनी म्हाका दिसता की स्पर्धेच्या 2 दीस पयलीं हम्म. म्हणजे एंट्री दिवचे 2 दीस पयलीं हें नाटक हांवें केन्ना तरी वाचलेलें. आं. तें म्हाज्या तकलेन आयलें आनी म्हणजे तें हांवें परत ओरिजिनल हे खंयचे भाशेंतलें? ओरिजिनल हें इंग्लीश प्ले द हय. डेथ ऑफ सेल्समॅन हम्म. म्हणून आर्थर मिलर एक फेमस इंग्लीश रायटर आसा. हय. तेजो हो प्ले. तसो हो खूब गाजलेलो प्ले. म्हणजे हम्म. तसो त्या टायमार तो विशय आनी तितूंतले एक्टर्स आनी बाकी सगळे खूब गाजलेले आसा. खूब हेजे प्रयोग जाल्या. हय. पण गोंयांत तेजो प्रयोग जावंक नासलो आनी हांवें खूब वर्सां पयलीं वाचलेलें नाटक. सो तें म्हाज्यान अशें अचानक हांव म्हाज्या एका स्टुडंटा वांगडा डिस्कस करतना म्हाज्या त्या हय. आमच्या डिस्कशनान आयलें आनी म्हाका दिसलें की हें करचें म्हणून. आनी ती एंट्री हांवें घातली. हम्म. पण मागीर नाटक आतां जातकूच जेन्ना हांव विचार करूंक बसलो की तें कित्याक नाटक म्हाज्या तकलेन आयलें, हय. जाल्यार ही एक सुंदर ती स्टोरी जी आसा एक सेल्समॅनाची आसा. एक हम्म. बापायची स्टोरी आसा. त्या बापायचें आपल्या भुरग्या वांगडा चल्या वांगडा रिलेशन, तो आपल्या हय. चल्यांक कशें वाडयता, आपली लायफ आनी आपली फॅमिली वेल सेटल जावची म्हणून जो बापूय त्रास करता, हम्म. त्या बद्दलचें हें नाटक आसा. हय. आनी म्हाजो चलो आतांच 10वी पास जावन 11वीक गेला. हम्म. आनी बापाय आनी चल्या मदलें डिस्कशन म्हणजे बापूय आपल्या चल्याक एक बरो आपल्या पेक्षा एक 2-3 स्टेप्स वयर आसचो अशें दिसता. आनी त्या खातीर जो बापूय जें कितें करता हम्म. तें चल्यांक थोडे फावटी किंवा भुरग्यांक थोडे फावटी कळना. तांकां दिसता की हो कितें. हम्म. आनी सेम सिच्युएशन त्या नाटकान आसा. हय. सो आतां जेन्ना हांव विचार करता तेन्ना तें नाटक म्हाज्या तकलेन कित्याक येयलें की आमच्या घरान सद्या म्हणजे तो सिच्युएशन कनेक्ट जालो. कनेक्ट मागीर म्हाका कळपाक लागलें आरे तो कनेक्ट आसलेलो. तो कनेक्ट म्हाका थंय तें नाटक वाचता आसतना लागलो आनी म्हणून तें म्हाका करचें कशें दिसलें. हय. आनी त्या अनुशंगान हें नाटक सिलेक्ट जालें. तेजे फाटल्यान आनी एक कारण आसलेलें. हम्म. तितून जो मेन कॅरेक्टर आसा विली लोमन म्हणून हय. मेन बापायचो कॅरेक्टर आसा. तो कॅरेक्टर इतलो टफ कॅरेक्टर आसा म्हणजे हम्म. नाट्य हितूंतली जर तुमी नाटकां काडून गेलीं जाल्यार विली लोमनाचो कॅरेक्टर इज द मोस्ट टफेस्ट कॅरेक्टर म्हणून हय. वळखलो वयता अख्ख्या जगभर. हम्म. सो तो कॅरेक्टर करपा खातीर तसो एक्टर जाय आसलो. आनी हां. अनुशंगान आमच्या रुद्रेश्वर पणजीन दीपक आमोणकर एक हम्म. खूब फामाद एक्टर आसा ज्यांनी खूब वर्सां नाट्य क्षेत्रांत काम केलां. रुद्रेश्वर हय. पणजी वांगडा आसता ते. सो ताका विचारलें की तूं रोल करता? ताणें हम्म. म्हणलें आपूण करता. म्हणून मागीर हें जालें फायनल. म्हणजे हय. आतां हें करपाचेंच अशें तें फायनल जालें आनी हें स्क्रिप्ट सिलेक्शन जालें आनी आनी नाटक नाटक लोकांक आवडलें आनी आवडलें. नाटक पयलें आयलें. हय. म्हणजे हे अडाप्टेशन म्हणू शकता आमी. हय. हय. तेजें म्हणजे कशें आसा एडॅप्टेशन म्हणूंक शकना ट्रान्सलेशन आसा. ट्रान्सलेशन. ह्या नाटकाचें एडॅप्टेशन ऑलरेडी मराठीन केल्लें आसा. हम्म. तें हांवें वाचलें पण तें म्हाका तितलें भावना. भावूंक ना कित्याक हय. तें मातशें एडॅप्ट केलां. म्हणजे तें हम्म. आमच्या इंडियन हय. हितून तेंच्यांनी एडॅप्ट करून घेतलां. सो म्हाका तें न करता तें म्हाका तें थंयसरूच तें बॉस्टनान जी घडटा हम्म. कथा थंयच ती धरूंक जाय आसली. सगळे तशेंच धरूंक जाय आसलें. हेजेर सुद्दां आमचें खूब डिस्कशन जालें म्हाजें आनी रायटरा हय. बद्दल की आमी तें हांगा हाडुया, गोंयांत हाडुया, हें करुया. हय. सो मागीर तशें जालें की गोंयांत हाडलें की तें मागीर तें गोंयचेंच जातलें. हय. ताचो विशय तो असो आवय हम्म. म्हणजे बापायचो आनी चल्याचो जरी आसलो जाल्यार तो खूब वैश्वीक विशय आसा. हय. तें बरयल्लें म्हाका दिसता 1948 ह्या वर्सा इतले बरयल्लें नाटक. पयलींचे. हय. पण तो जो कंटेंट आसा, जो तो विशय हम्म. आसा तो आजुनूय रिलेवंट आसा. आजुनूय एक बापूय आनी चलो जर तें नाटक पळयत जाल्यार हय. तें आजुनूय तांकां भावतलें अशें तें नाटक आसा. सो तें आमी थंयच दवरुया, एराय तोच दवरुया हम्म. अशें म्हणून तें आमी त्याच एरान म्हणजे दवरून एराय तोच आसा. एराय तोच आसा. म्हणजे सेम. बॉस्टन हय. 1940 काय 48 कितें तरी हम्म. तोच एरा दवरला. कॉस्ट्यूम बाकी सगळें सेटअप हय. सगळो आमी तस्सो दवरला तेच आनी हांव आतां एडॅप्ट केला. तेजेरूच येवपाचें आशिल्लें दिशबाब. जेन्ना आमी एका वेगळ्या सुवाते वयलें नाटक हाडटात तेन्ना थंयची एरिया आसा तिवूय ह्या नाटकान येता. म्हणजे सेटअपूय तसो चेंज जाता. म्हणजे हय. तुमकां थंय कितें अडचणी येयल्ल्यो? अडचणी म्हणजे मागीर कशें आसा की नाटक म्हणजे आमकां दिसता की नाटक करप म्हणजे स्टेजीर वचून नाटक करप ताचे फाटल्यान हय. खूब प्रोसेस आसता, हम्म. खूब रिसर्च आसता. मागीर हें जर थंय दवरतलो जाल्यार ताजेर मागीर रिसर्च सुरू जालो हय. आमचो. मागीर बसोन
पयलींचे तेजे जर बॉस्टनांतल्यो गल्ल्यो कश्यो आसताल्यो त्या टायमार तेंचे कॉस्ट्यूम कशे आसताले, त्या टायमार हय. तेंचे हेअरस्टायल्स कशे आसताले, हे सगळ्याचो रिसर्च करचो हय. पडलो आणि त्या प्रमाणे ते करपा खातीर सेट तरी तूं एटलिस्ट कितें आसा की आमी मातसो एक्सपेरिमेंटल लायलो, चड असो रियलिस्टीक सेट न लायता हय. मातसो एक्सपेरिमेंटल लावन तितून ते घेवन पण कॉस्ट्यूम, मेकअप, मागीर तेंचे हेअरस्टायल्स हे हय. सगळे तुका टिपिकल दवरचे पडले आणि कॉस्ट्युमा खातीर खूब म्हणजे खूबच त्रास जालो. हय. कित्याक थंय त्या टायमार तेंचे सूट किंवा तेंचे ते गावन्स आणि हे सोदता म्हणल्यार ओके. कॉस्ट्युमाक खूब त्रास जाले. हय. कित्याक तो तुका फोटोज मागीर दाखयता हांव हय. मुद्दम तो एरा हाडपा खातीर आमी हं. खूब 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 काम केलां आणि तुवें पळयत नाटक जाल्यार तुमकां दिसता की ते बॉस्टनान घडटा. सो हय. इट इज द फ्रेम आमी तशी तशीच मेंटेन करपाची मेंटेन. येस. प्रयत्न केला आणि म्हाका दिसता यशूय येयला कित्याक नाटक भावलें लोकांक. आणि तेका बेस्ट प्रोडक्शन प्रोडक्शन इनाम जेन्ना मेळटा मेळ्ळें. तेन्ना हय. तेजे वयल्यान कळटा की कितले नाटकाक तो बॉस्टनाचो टच तुमी हाडलो तो. सतीश बाब, तुमी एक डायरेक्टरच न्हय जाल्यार एक एक्टर सुद्दां. हय. केन्ना अशें डायरेक्शन करतना अशें तुमकां दिसलां लास्ट सेलाच्या बाबतीनूच अशें न्हय, खंयच्या नाटकाच्या बाबतीन की बाबा हांव वचून तें पात्र करतलो आतां, इतली तुका हें बीन दिसलां एका एक्टराची बीन केन्ना अशें जालां केन्ना? कशें आसता की हांव म्हाजी करियराची स्टार्ट करताले तेन्ना तुमी म्हणलें की हांव 7 वर्सां 8 वर्सां स्टार्ट केली तेन्ना म्हाजे एजीचे रोल नासताले. म्हणजे सगळ्याच नाटकान धाकटो भुरगो म्हणजे हांव तेन्ना धाकटो न्ही, हय. धाकट्या भुरग्याचो रोल आसता तसो ना. काय तुका तेन्ना मागीर त्रास जाताले की आरे रोल मेळना मागीर कितें करुया. मागीर हय. हांवें कितें केलें टॅक्निकल सायडीन मातशें लक्ष म्हाजें केंद्रीत केलें. म्हणजे हांव म्हणजे लायट. म्युजीक हय. करपाक लागलो नाटकाचें. स्टार्ट हांवें म्युजिकांतल्यान केली. मागीर स्लो सेट करपाक लागलो. हय. मागीर म्युजीक लायट्स करपाक लागलो. हं. मागीर स्लो म्हाका मिशो जशे फुटपाक लागले तशे म्हाका हय. मागीर रोल मेळपाक लागले. कित्याक आमचो डायरेक्टर देवदास म्हणटालो तुका मिशो येवंक ना मरे तुका खंयचो रोल दिवं हय. अशें ते फकाणांनी म्हणटाले. सो मागीर रोल मेळपाक लागले आनी मागीर एज अ एक्टर म्हणून हांवें थोडीं नाटकां केल्या. पण म्हाका दिसता हय. की म्हाजो कल जो आसलो तो डिरेक्शनान हं. चड आसलेलो. म्हाका डिरेक्शन आवडटालें. हय. म्हणजे आमचो बाबा देवदास बाबाक आमी बाबा म्हणटात. तो जेन्ना डायरेक्ट करतालो तेन्ना हांव बसून हांव आसलो जाल्यार हें अशें करतलो आसलो. हें म्हाजे तकलेन हय. चलत आसतालें. सो म्हाका दिसता की हांव बेजिकली म्हजो हय. पिंड जो आसा तो डायरेक्टराचोच तो आसा. डायरेक्टरच पण अशें. हय. आतां विली लोमन जेन्ना दीपक आमोणकरान केलो तेन्ना दिसलें की असले रोल आसत जाल्यार हय. करपाक मजा येता. म्हणजे हं. एक्टरांक कशें आसता की थिएटर जें म्हणटा आमी ते थिएटर इज हय. अ एक्टर्स मिडियम म्हणटा आमी हं. आनी फिल्म हें डिरेक्टर्स मिडियम. सो हांवें कितलें रिहर्सली एक्टरा कडच्यान करून घेतलें. लास्टाक हय. स्टेजीर वचून कितें करतलो तो एक्टरूच करतलो. एक्टर करतलो सारकें. हें तेंचेर आसता. सो इट्स एक्टर्स मिडियम. सो एक्टराच्या हातीन आसता नाटक. सो तें खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी त्या प्रमाणे एक्टर्स जर डायरेक्टराच्या हातीन आसत जाल्यार हय. तें ऑटोमॅटीक ते स्टेजीर जाता अशें म्हाका दिसता. म्हाका जर कोणी म्हाजें प्रोडक्शन नासता आनीक जर कोण डायरेक्टर आसा आनी म्हाका जर हय. रोलान खंयच्या कास्ट करता जाल्यार आय एम हॅपी टू डू रोल. हांव ओके. डायरेक्शन करून हांव रोल करूंक शकना. म्हणजे तुमकां डायरेक्ट करपी आनीक कोण कोण तरी डायरेक्ट करपी आसा डायरेक्टर जाल्यार जाय. आय एम रेडी टू. येस. तशें हालींच फाटीं एक नाटकान बारीकसो रोल केल्लो हांवें. तितून अशी म्हाका लायट्स करपाची आसली पण डायरेक्टर म्हणलो ना हो रोल तूंच करूंक जाय म्हणून मागीर रोल एक 4-5 वर्सां पयलीं केल्लो. तेच्या मागीर आनीक परत परत स्टेजीर हय. असो एक्टर म्हणून केन्ना चडोवंक ना. हय. सतीश बाब, जेन्ना आमी खंयचें नाटक पळयता वा मुवी पळयता ते प्रदर्शीत जातकूच फूल आमकां दिसता ते सगळे तेजो सक्सेस बी सगळो तो. पूण जेन्ना एक नाटक स्टेजीर ऑडियन्साच्या मुखार येता तेन्ना ऑडियन्सूय ते बरें जालां वायट जालां हेजेर तुका आसा ते जज करता वा ट्रीट करता म्हणूं शकता आमी. पूण तेज्या फाटलें कितें सॅक्रिफायस करचें पडटा एका प्रोडक्शन हावजाक जावं एका डायरेक्टराक कितें वता ते फूल थिएटर म्हणल्यार नाटक बसोवपाक? पयलीं म्हणजे नाटक हें अशें मिडियम आसा जें तूं एकटो मनीस केन्ना करपाक शकना. ताजे खातीर एक टीम जाय पडटा हय. आनी खूब इम्पॉर्टंट आसता टीम. आनी म्हाज्या सौभाग्यान कितें म्हाज्या स्टार्स बरे आसूं म्हाज्या फाटल्यान रुद्रेश्वरा सारकी एक नावाजलेली संस्था आसा जी सतत तुज्या फाटल्यान आसता. हय. म्हणजे प्रोडक्शनचो पार्ट जो आसा तो रुद्रेश्वर पणजी हँडल करता. लायट फ्रॉम फायनान्स हय. मागीर तेजी रिहर्सलचें शेड्यूल हें तें सगळें करपा खातीर आमची कमिटी आसा रुद्रेश्वराची. तेजे कमिटी मेंबर्स आसता. तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसता. सो त्या रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रमाणे तें काम ते करता. सो डायरेक्टर जो आसता ही कॅन फोकस ऑन प्ले हय. वा ते नाटका खातीर कितें जाय हेच्या खातीर तो काम करता. सो
अशी टीम मेळप खूब डिफिकल्ट आसा, हं. कित्याक टीम बिल्डींग खूब इम्पॉर्टंट आसा नाटकान. तुमकां खबर हं. आसा, ना जाल्यार सारकें. नाटक हय. नाटक एकटो वेगळो एकटो करता. सो ती टीम बिल्ड करपा खातीर रुद्रेश्वर पणजी हं. खूब मेहनत घेता. दुसरें म्हणजे सॅक्रिफायस म्हणजे आमचे रुद्रेश्वर पणजीन जितले मेंबर्स आसा किंवा हं. जितले ते एक्टर्स आसा, दे आर नॉट प्रोफेशनल एक्टर्स. म्हणजे फूल टायम एक्टर्स अशे हय. कोण ना. सगळे जाण आपले वेवसाय, आपलें काम करून हं. सांजचो जो टायम आसता, म्हणजे आफ्टर 6 जो हय. टायम आसता, 6 to 9, 9:30 हं. हो रुद्रेश्वरा खातीर दिता किंवा नाटका खातीर दिता आपल्या कले आणि खातीर. आपले कले खातीर दिता. म्हणजे इनडायरेक्टली ते स्वता खातीर हय. दिता. स्वता खातीर खरें सारकें. कित्याक इट्स नॉट की बाबा काम केलें न्हू, घरा गेलो हय. हेजें ना. ते ती हं. स्वता खुश रावपा खातीर आपणें स्वता खातीर कितें करप हय. आसता तें करपा खातीर ते टायम दिता. तेच. आनी त्या अनुशंगान मागीर आमची टीम बसता हं. आनी मागीर सगळो सॅक्रिफायस जाता. कित्याक हय. ऑफीस सुट्टकूच मागीर घरा कडची खूब कितें कितें आसता. हांगा हं. लग्न आसा, हें आसा, तें आसा. हय. पण 1.5 म्हयनो जेन्ना तूं कास्ट जालो किंवा आमचें प्रोडक्शन सुरू जालें की हय. 1.5 म्हयनो तुका 6 to 9:30, हं. 10:30 नो ऑप्शन. म्हणजे हांव म्हणजे डायरेक्ट तुका करता तेन्ना लग्नाय लागना तेन्ना आनी कांय खंयचे ना, कांयच पोरूंय लागना, लागना. कांयच लागना. आनी हांव जेन्ना डायरेक्ट करता तेन्ना म्हाज्या एक्टरांक हांव सांगून दवरता की म्हाका हय. दांडी अजिबात उपकारना, मागीर म्हाजी चाळावता. हय. सो म्हणजे म्हणजे म्हाज्या वांगडा जें काम स्ट्रिक्ट केलां, आसा. स्ट्रिक्ट हय. आसूंक जाय. हय. प्रत्येकान आपल्या जें आपूण काम करता तितून हं. आपलें 100% दिवपाचो प्रयत्न करपाकूच जाय. हय. जाल्यारूच तेजो सक्सेस मेळटा. म्हणजे बेश्टेच म्हणजे आमकां दिसता की हं. नाटकां तो कितें करता रे, नाटक करता. पण हय. नाटक करप हें सगळ्यांक सोंपें ना. हय. सोंपें ना, सगळें टफेस्ट काम. जर कोणाक हय. आनी दिसता जाल्यार तेंच्यांनी येवचें आनी काम करचें नाटकान. मागीर हय, कळटलें हय. नाटक म्हणजे आनी कितें. मुखेल म्हणल्यार तितून टेक्स आसना. हां, अनकट. अनकट आसता. तेच तेच. सारकें. हय. सतीश बाबा, आतां आमी एक जस्ट रॅपीड फायर घेता. जस्ट हां. एक चूज करपाचें तुमी तितूंतले. हां. तुमकां च्या केन्ना आवडटा, म्हणजे बिफोर रिहर्सल काय आफ्टर रिहर्सल? च्या म्हाका आवडटा रिहर्सलीक काय ना म्हाका एक्चुअली? च्याचो ब्रेकूच नाका आसता रिहर्सलीक. ओके. कित्याक खातीर एकदां ब्रेक जालो की तेजी कंटिन्यूटी म्हाका दिसता की ब्रेक जाता. म्हणजे एक हय. रिहर्सल चालू आसतना मदीं च्या येयली, मागीर हे च्या पितना गजाली सुरू आनी सुशेगाद जाता फकाणां मातशें. सुरू हय. आनी ते मागीर तो त्या हितूंतलो वयता. सो म्हाजें हं. हें आसता की रिहर्सलीच्या पयलीं तुमी च्या बीन घेवन सोंपया. एकदां रिहर्सल सुरू जाली की ती एंड पर्यंत हय. वचपाक जाय. मदीं डिस्टर्बन्स नाका. मदीं डिस्टर्बन्स ना. ओके. एक्टर काय डायरेक्टर? चड एक्टर, लागींचो. एक्टर, एक्टर सॉरी डिरेक्टर, डिरेक्टर. हय. डिरेक्टर. एका वर्डान तुमी रुद्रेश्वर पणजी संस्थेक डिस्क्रायब करपाक शकता. एका वर्डान. सो एक वर्ड म्हणपाक गेलो जाल्यार हय. म्हाजें लायफलायन म्हणल्यार जाता. म्हणजे ओके. म्हाजें काडीच जाल्यार आय एम बेस्ट. नो वे. हय. एक तुमचें खंयचें नाटक वा प्ले जो ऑडियन्सान पळोवंकूच जाय असो तुमकां दिसता? म्हाका दिसता की म्हाका स्वता आवडलेलो आनी जो हं. लोकांनी पळोवचोकसो दिसता तो म्हणजे मिडिया प्ले मिडिया. गेल्या वर्साचो जालो. येस. बिकॉज इट्स अ क्लासिकल प्ले. हय. तो ग्रीक स्टायलीन आसा आनी तेजो मातसो आवाको वेगळो आसा हं. आनी तो पळोवचो कसो दिसता लोकांनी म्हाका. येस. ओके. एक थिएटर मीथ जे तूं हांगा ब्रेक करपाक सोदतलो. खंयचे थिएटराच्या बाबतींत मीथ आसा लोकांक? वा जे कला म्हणजे क्षेत्रांत ना? कशें आसा की आमकां दिसता की नाटक हें जिवंत कला. हं. पण तेजे फाटले मेन उद्दिश्य जो आसा की आमी लोकांक खरें म्हणल्यार फटयता. वी हय. आर लायिंग. म्हणजे आमी कांय खरें सांगना. हं. आमी सगळे जे कितें करता ते सगळे फट आसता. हय. सगळे फट आसता. कांय ना आमी हं. आमकां खबर आसा खंयची तरी स्टोरी हाडटा आमी सगळे फट करता. पण त्या फटी फाटलें मेन कारण आसता सत्य फुडें हाडप. हं. कळ्ळें तुका? आमी लोकांक म्हणजे ऑडियन्स जेन्ना तिकीट काडून जेन्ना हय. थिएटरान येता तेंकां खबर आसता की आपूण कितें तरी फट कितें तरी पळोवपाक वयता. तरी हय. सुद्दां ते तिकेटीचे पयशे काडून ते फट पळोवपाक वयता. हय. कळ्ळें तुका? सो त्या हं. फटा फाटलें मेन जें कारण आसता सत्य मांडप. हय. कळ्ळें तुका? सो खूब जाणांक खबर आसचें हें. हं. मागीर तें आमी कशें नाटक पळोवपाक वयता. आपल्याक येस. दिसता की आपूण कितें तरी जिवंत कला पळोवपाक वयता. पण हय. तेजें मेन हें आसता ती फट आसता. हं. पण त्या फटींतल्यान आमकां सत्य समोर हाडपाची आमचे कडेन ताकद आसता त्या कलेन. येस. सो आनी ती आमी सत्य फुडें हाडटा अशें म्हाका दिसता. ओके. येस. हांगा रॅपीड फायर आसा तो सोंपयतात सतीश बाब. एकूच हांव तुमकां आनीक एक प्रश्न करपाक सोदतलें. 700 परफॉर्मन्सीस आसा ते तुमी तुमच्या ह्या थिएटर जर्नींत केला. हय. तरी सुद्दां नर्वस फील जाता?
ऑफकोर्स म्हाका एवरी नाटकाच्या पयलीं नर्वस हांव आसताच नर्वस आनी कशें आसा नर्वस जावप हें तूं जिवंत म्हणजे ती कला तुज्या भितर आजून तुका तितून आनीक कितें खूब कितें करपाचें हेजो तो सिम्बॉल अशें म्हाका दिसता की हय. नर्वस आसूंकूच जाय नाल्यार आतां रे आपणें जालें आपणें बेस्ट केलां आपणें जालें सोंपलें जाल्यार तूं थंयसरूच उरता तेच. हांव सद्दांच नर्वस आसता कितें जावं हय. हांवें इतले फावटी लायट्स केल्या हं. तरी सुद्दां हांव जेन्ना कॉन्सोलाचेर लायटीचेर बसता हय. तेन्ना हांव नर्वस आसता नाटक सुरू जालें की मागीर सगळें बंद पण नर्वस पण आसता आनी नर्वस नर्वस आसता. आसता हय. सतीश बाब जेन्ना हे आमी आतां सुरू केलें ते हे संवाद साधलो तो म्हणजे द लास्ट सेल ह्या नाटका कडल्यान थंयच हांव त्याच नाटका कडेन येवन सोंपयता. द लास्ट सेल ह्या नाटकाची खंयची एक याद आसा जी तुमी आमच्या ऑडियन्साक सांगपाक शकतले? याद म्हणजे बॅक स्टेज आसूनी ऑन स्टेज आसूनी खंयची? नाही हय. तुमकां खरें सांगपाचें जाल्यार म्हणजे हांवें म्हटलें की म्हाजें नाटक खंयचें पळोवचें अशें लोकांक दिसलें जाल्यार तें मिडिया पण मिडिया जेन्ना हांव करतालो तेन्ना डिझायन्स जे आसलेले म्हाजे ते सामके क्लियर आसलेले म्हणजे म्हाका फाटफाट फाटफाट करून सुचलेलें हय. लास्ट सेलान म्हाका इतलो त्रास केलो डिझायना खातीर सेट डिझायन जाल्यार म्हाका अक्षरशा न्हीद पडनासली खरें सांगपाक जाय म्हणजे कशें आसता की जेवा पर्यंत तुमच्या तकलेन ज्यो गोश्टी क्लियर जायनात तोपर्यंत त्यो तुमी स्टेजीर किंवा ऑन फ्लोर हाडूंक शकना सो ती म्हाजें कशें आसता की तकलेन पयलीं सगळें क्लियर जावपाक जाय जाल्यारूच हांव तें सारकें हाडूंक शकतलो सो सेटाच्या बाबतींत म्हाका खूब त्रास केलो लास्ट सेलान कसो जायनासलो सेट कसो येयनासलो सेट सो म्हाका दिसता की सेट डिझायना खातीर म्हाका ह्या फावटी लास्ट सेलान खूब त्रास केलो पण अनुशंगान सांगपाचें जाल्यार की ह्या नाटकाच्या सेटाकूय सेकंड प्रायज मेळ्ळा सेटाचें सो म्हणजे तो त्रास गरजेचो आशिल्लो. गरजेचो आसलो म्हणजे इतलो त्रास केलो डिझायना खातीर खूब तुमी नाटक जर पळयत जाल्यार खूब टफ आसा नाटक ते वेगळ्याच लेवलाचेर वयता म्हणजे तो जो मेन एक्टर आसता तो प्रेजेंटानूय आसा तो स्वप्नानूय वयता तो थंयच्यान फ्लॅशबॅकानूय वयता ताका फ्लॅशबॅकांतले याद येता आपले पयलीं जाल्ले तो स्वप्नानूय जगता आपल्या आनी तो प्रेजेंटानूय जगता असो 3 स्टेजीर तें नाटक चलता आनी ते म्हणजे थोडे तुमकां एक सांगपाचें म्हणल्यार दिपक आमोणकर जो मेन रोल करतालो तेकाच तोच केन्ना विचारला अरे आपूण आतां खंय आसा रे म्हणजे आपूण स्वप्नान आसा आपूण पास्टान आसा काय प्रेजेंटान आसा इतलें कन्फ्युजन घुस्पतालो म्हणजे इतले क्लियरिटी दवरपा खातीर ताका त्रास जातालो ते रिहर्सलीच्या प्रोसेसान मागीर ते आयलें पण इतलें टफ नाटक हें आसा सो त्या खातीर म्हाका दिसता की ह्या नाटकाचो सेट डिझायन करतना म्हाका खूब म्हणजे खूबच त्रास जाले सारकें. ह्या नाटकाचो प्रयोग बीन आतां जावपाचो आसा? ह्या नाटकाचो प्रयोग आतां 7 ऑगस्टाक रवींद्र भवन मडगांव हांगासर जावपाचो आसा तेंचो 1 म्हयन्याची एक्टिविटी आसता नाट्यानंद म्हणून तेच्या अंतर्गत 5:30 रवींद्र भवन मडगांव हो प्रयोग जावपाचो आसा. म्हणजे आमच्या ऑडियन्साक जर द लास्ट सेल हें नाटक पळोवचें अशें दिसलें ज्या तरेन आतां सतीश बाबान आमकां सांगलें तेच्या फाटली काणी आसा ती जाल्यार मुजरत रवींद्र भवनान वचून तें पळोवचें. आनी हांव अपील करता की सगळ्या ऑडियन्साक की मुद्दम 7 ऑगस्टाक रवींद्र भवन मडगांव हांगासर 5:30 द लास्ट सेल हें नाटक पळोवपा खातीर मुजरत येवची तुमी सगळ्यांनी. देव बरें करूं सतीश बाब तुमी हांगा आयले म्हणून आनी आपलो सगळो म्हणजे नाट्य क्षेत्रांतलो जो पळय वावर आसा तेच्या खातीर तुमी संवाद साधलो म्हणून देव बरें करूं तुमकां. तुमकां देव बरें करूं आनी द वॉयस फॉर गोवा चॅनलाक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की म्हणजे म्हाका स्वताक एक बारीकशी खंत आसा जी हांव व्यक्त करूंक सोदता कित्याक आमच्या गोंयांत नाट्य कला ही खूब आमी सगळे जाण नाट्यप्रेमी म्हणटा गोंयकार सगळे नाट्यप्रेमी सगळ्यांक नाटकां करपाक जाय पण जसो नाट्य कलाकारांक एक संदी मेळपाक जाय किंवा तांकां एक कितें म्हणटा तें आमी व्यासपीठ किंवा वयर काडपा खातीर बाकीचे म्हणजे नाटकां जात करतात पण नाटककारांक वयर काडपा खातीर बाकीच्या लोकांनी जें करपाक जाय तें म्हाका दिसता कमी जाता कित्याक कोणाक जर फिल्मान खंयचोय एवॉर्ड मेळ्ळो जाल्यार रोखडेंच गाजो वाजो जाता हें जाता तें जाता पण नाट्य क्षेत्रांत काम करपी लोकांक समोर हाडपाचें काम द वॉयस ऑफ गोवा करता हे खातीर हांव पयलीं म्हणजे वॉयस ऑफ गोवा चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू देव बरें करूं. आमी आयज द लास्ट सेल ह्या नाटकाचे दिग्दर्शक सतीश बाब नार्वेकार हांचे कडेन संवाद साधलो आनी ह्या नाटका फाटले जी पळय काणी आसा वा तातूंत कितें कितें घडटा आनी ताचे विशीं आमी आयज जाणून घेतले. अशेंच नवे विशय नवे कलाकार नवे विचार आमी तुमच्या मेरेन घेवन येत रावतली ते खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.